भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणीये उल्हास पाव हालेलुया कित्या जाका तूं वावंक फावो जालें हालेलुया तो आपल्या सांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया संतोष आनी उल्हास पाव ओंकारी मोरये हालेलुया कित्याक सोमी खरोच जिवान जाला हालेलुया प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवानपणा वरवीं संसार संतोष तुवें दया केली ताच्या माये ओंकार मरे फात सासण्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मारिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या आणि पवित्र आत्म्या आणि पवित्र आत्म्या आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जावन तुझ्या राज आमकां येवंक तुजी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. कोंड्या मोजा नमन तुका पुरुषांच्या माय महिन्याची तुलो प्राणी चरणांत तुझ्या लागता माये नाबाशिक आमकां देणे मोराची पापा या सकाळीच्या वेळार देवाची उतर आमकां म्हणटा कीर्तन 22:103 ओळी एक पळ्या इगडी बस साम चॅप्टर 103 वर्स 1 उतार म्हणटा की आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हज्या आत्म्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. ह्या सकाळीच्या वेळार ताणें केल्लो उपकार आठोवन ताका स्तुती करया. मागीर म्हणटा की म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. म्हजे सगळे अंतस्करण म्हजी गिन्यान म्हजी जाणवाय म्हजी जिवीत त्या सर्वेस्पराची स्तुती करूं. वर्स 2 पळय आमकां देवाची उतर म्हणटा की आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका. ताची उपकार केदींच विसर नाका. कित्याक सगळी रात तेणें राखून व्हेला, सांबाळून व्हेला. कितलो हार्ट अटॅक जाला जावं फुरो, एक सायड गेला जावं फुरो, ICUंत आसा जावं फुरो, वेंटिलेटर आसा जावं फुरो, उठोवंक जावना जावं फुरो, डिस्काचे समस्या जाला जावं फुरो, सगळें आंग पांग फोडटा, तापान कडकडटा जावं फुरो. आज तांतल्यांनी तुका आनी म्हाका ताणें निवारला.
पळय लूक चॅप्टर 1:46 मोरी माय पळय कशे स्तुती करतात देवाच्या म्हणीकडे पळय आम्ही तवळ मरी म्हणा लागली तवळ मोरी म्हणा लागले की म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता म्हजो जीव भितरला सर्वेस्पराची वडवीक घाता म्हणजे मगच न्हू आमच्या जिवितान जायते पटी कश्टाच्या वेळा मात्र आमी उलो मारता ना फ्रो दुसऱ्या टायमार ना हांगा पळय मोरी मायची परतून वाचचे आमी म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक म्हजो घाता जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोषान तारोका ते उरता. संतोषता तारोका ते संतोषून उठ्ठे आसा परतून पळय म्हणजे मग वर्स 3 पळय साम 103 वर्स 3 पळय सगळे तुझे अपराध तो बुक्षिता जेन्ना स्तुती करता आसतना सगळें तुमी आज जायते पळय कन्वेन्शनांत रितीरेंत मागण्या जमती स्तुती करता आसतना आमची पिडा बरी जाता जायत्या पटी जायते मतीक समाधान मेळटा बरी भलायकी मेळटा जावं फुरो डॉक्टरान खंयचो रिपोर्ट दिलो तो रिपोर्ट पुरो बदलून वता कित्याक स्तुती करता आसतना आमच्या जिवितांत वर्ती सकत देवन येता प्रत्येक तरान एक भयणीन म्हाका फाटल्या दिसांनी सांगलें घडीत हें जावन आसा की ब्रदर म्हाका मरेकार पिडा आसली आनी कठीण टेंशनार आसली आनी तुजे मागणें म्हाका मेळ्ळे आनी कंटिन्यू ते मागणें आयकून सुरू केलें मागणें आयकत आसा जवळ 2-3 फावटी सेम रिपीट करून सुरू केलें ताच्या मागीर हांव काम करता हांव घर काम करता आसतना एक घरा 6 घंटे आनी घरा 5 घंटे अशें काम करता आसतना कंटिन्यू देवाची उतर रिपीट करनासली कंटिन्यू मागून आसली काही देवाची उतर मेळोना नमान बरे संता मरे नमान बरे संता बरे नमान बरे कृपया मरलेले सुमी तुजे सांगता श्रम दिवस देवन सदैव फॉर तुझे संता मरे देव एक ल्हानशी पेटिशनां जी हांव तांकां हांकां सगळ्यां समर्पीत करून मागून वरान मागताली एक दीस मॅडम मिस तुमकां आले तोंडान बडबडटाय ती म्हण हांव मागणें करता कांयच उलोवना आनी तिका फुल्ल कामां कांयच उणेना सुमार हप्तो भर तिका कामां शनवाराचे कामां आपयताली ती कामां तिका आनी म्हज्या मगचे न्हू मात्र न्हय गी ती म्हणा लागली थोड्या दिसांनी म्हजी पिडा ब्रदर केदार नापयस जाल्यार म्हाकाच कळीत ना हांव म्हज्या सोमया थंय एक जावन आसा ताचे पयलें वरान टायम वेस्ट करताली अठराशे फोन लावचे अठराशे उलोवचे ते टायमपास करनासली जेन्ना देवाची उतर म्हाका प्राप्त जालें चॅनला द्वारे देवाची तर कितली सकत आसा म्हण म्हाका कळ्ळें देवाची तर इतली पदवी आसा म्हण कळ्ळें की टेस्टमनी म्हणजे दोळान दुकां येवंक लागली कित्याक म्हळ्यार आज आमचो जेजू जिवंत आसा हर एक घडी आमच्या मागणें तो आयकोन आसा आज त्या दीस सावन हांवें बायबल उक्तें करूंक सुरू केलो तें मात्र न्हय गी हांव बसार बसून खंय आसूं दी देवाची उतार काम करता आसतना देवाची उतरां मेळना नमान बरये नाजाल्यार आनी खंयचें मागणें आनी खंयचें म्हणल्यार सासणाचे बापा कितें ना कितें हांव म्हणटे रावता एटलिस्ट वरान हांव 1 घंटो 1.5 घंटो न्ही ब्रदर वरान काम करता म्हणजे काम मुग्ध आशिल्लें दोनीय घरचें काम मुग्ध आशिल्लीं वरान हांव मागणें करते रावता पळय म्हज्या मगचे न्हू जेन्ना आमची जिबे स्तुती करते आसतात नमान बरें जावं फ्रो खंयचे मागणें उसारते रावतात तेन्ना आमची मोत तिशी निश्चित दावना आमची मोत डिस्टर्ब जायना आमची मोत पवित्र आत्म्यान भरता आमची कूड पवित्र आत्म्यान भरता आमचे कुडीचे विश्वे बऱ्या भलायकेन आसता आमचें कुटाम दैवीक शक्तीन भरता कित्याक मागणें जिवितान काम करता ही भयण कितली बेसांवां ह्या फाटल्या 4 म्हयन्या हांवें जोड घेतला कितली म्हणजे कुटुंबान जावं दी भुरग्यांच्या जिवितान जावं दी कित्याक हांव खंयचें ओन्ली मागणें म्हाका कळीत ना की हांव अशें मागण्यान बदलता म्हणून म्हज्या जिवितांत ती चिंतूंक जायना तितल्या डीप हांव मागण्यान भितर सरलें परतून पळय म्हज्या मगचे नांव वर्स 4 पळय आमी तुजो जीव फणांतलो निवारता तुजो जीव फळ घेता तिसऱ्यान म्हणटा की जेन्ना स्तुती करताय सर तुजी पिडा तो पयस करता चवथें म्हणटा की तुजो जीव फणांतलो निवारता तुज्या माथ्यार मोग आसूं आनी काकुतीचो मुकुट तो घालता वर्स 5 तुजी जीण बर आपल्या ध्यानांनी तो दादूशिका तुजी जीण बर सगळे तुज्या जिवितांत तो आपल्या ध्यानांनी तुका तो भरता आनी ताचे दैवीक शक्तीन त्या दैवीक कृपेन तो भरता आपली देणी पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळांनी तो तुका भरता सर्गीच्या ग्रेस्कायन तो भरता ताका ते कंटिन्यू स्तुती करून रावा कश्टाच्या वेळा दुखाच्या वेळा इराराच्या वेळा बेजाराच्या वेळा तुमची भुरगीं हट करता आसतना तुमची भुरगीं तुमचे उतर आयकनातल्या वेळार हर एक घडी तुमकां दुरसात आसतना विंगडपण जाता आसतना कंटिन्यू स्तुती करा पळय म्हज्या मगच्यान कंटिन्यू मागा देवाची दैवीक सकत तुमच्या जिवितां वाडोवन येता जणेकली ह्या गायनांत म्हणया उतार तुजे सुम्या जिवीत दिता हे सकाळच्या वेळा त्या देवाची उतार आमकां जिवीत दिता बळ दिता कृपा दिता सगळे सांगाता म्हणून म्हणया वेळा येशू आराधन तुका जेजू महिमा तुका जेजू
उतर तुझे दुनिया जीवित सुपोर्द करता. परत म्हणे आम्ही उतार तुझे सम्या तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर. म्हजी जिवीत अनॉयट कर, म्हजे दोळे ब्लस कर, म्हजी चिंता ब्लस कर, म्हजे कुडीचे विश्व आशिर्वादांनी भर. म्हजी जीब तुज्या पदव्यान भर. सदांच बरें उलोवंक, बरें आशय म्हाका करपा लाग पळय जेजू. दैवीक तुझे उतार, दैवीक वय सोम्या, दैवीक तुझे उतार उबान धरता आयच्या दिसा सोम्या. त्या उतरान म्हाका जीव मेळटा आसा. जेजू म्हाका सकत म्हाजे कुडीचे विशय वळून येवं दिया वेळार. दैवीक तुझे उतार, अर्गानी वगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकाणी तुका जेजू. तुका स्तुती करता, आराधन करता, वाकणटा जेजू. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर ह्या वेळार आमी देवा अर्गायत हांगासर 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. ताजी दैवी सकत आमी अनुभव करया. ह्या वेळार हांव आमच्या जिवितांत देवान केल्ल्या वर्त्या आजापांची साक्ष दिवंक आशेतां. आमी डिवायन मर्सी प्रेयर एका वर्सांतावन आयकोन आसा. ह्या मागण्यांद्वारे आमकां मस्तू उपकार फावो जाल्यात. आमी युरोप कंट्रीक मायग्रेशनाक मस्तू तेंमतावन ट्राय करनासल्ल्या आनी लास्ट डिसेंबर म्हयन्यांत आमकां एक काम फावो जालें आनी आमी फॅमिली समेत लंडन येवन पावल्या. आमचें पुरा विजा प्रोसेसींग आनी डॉक्युमेंटेशन कामां बऱ्या रितीन खंयचीच अडखळ नासतना देवान आमकां फावो केल्ल्याक हांव देवाचो उपकार बावडटां. अर्गां तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हज्या भयणीची धू मस्कत विजिटींग विजार गेल्लें आनी ताका एका म्हयन्या भितर काम फावो जावन ड्रायव्हिंग लायसन्सय फावो जालें. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या भयणीच्या न्हवऱ्याक दुसरे फावटी कॅन्सराचें पॅट स्कॅन काडचें म्हळें आनीक आमी पवित्र पुस्तकांतलें वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 121 रिपीट करनासल्ल्या आनी ताचो पुरा रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. म्हजी तिसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या न्हवऱ्याक कामांतावन घरा येता आसतना ताका कांय तांकां नातलें, हात पांय कामताले आनी तकली गुंताली आनीक हांवें शुगर टेस्ट केलें. करता आसतना 370 आसलें. हांव ब्रदराचें मागणें पयलें दिल्लें, रिपीट करनात आसलीं आनीक ताचें आतां शुगर 180च्या भितर आसा. चवथी म्हजी साक्स म्हज्या भयणीच्या पुताक कामाचें कॉल येवंक बाकी आसलें. सुमार 6 म्हयने हांव राखून आसलो. हांव सोरेस्पो सगळ्या मनशां असो देव म्हाका कितें साध्य म्हणल्यार देवाच्या उतार आमचो बरोसो घट केलो आनीक तो काल सिंगापूर वचून शिप्पार ताच्या कामाक लागलो. इतलें सर अजाप आमच्या जिणेन केल्ल्या हे देवड्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दिता आसतना ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाच्या मागण्याद्वारे सगळ्या संवसाराच्या लोकांक बरेंपण जालां म्हणलें जालां. आमच्या बरोसो चडयल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच डिवायन मर्सी करिस्मॅटीक मागण्या ग्रुपाक देव दराळ मापान बळ भलायकी आनी आशिर्वाद वतोवन दी म्हूण मागता. थँक्यू. देव बरें करूं. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाच्या न्हू जण एकली ही 5 बसोणी आमी उत्साहात आसतना माग्या जेजू प्रत्येक तर तुवें बसयलें तें हर एका दिसा म्हज्या जिवितांत तुवें पूर्ण केलें. आज म्हाका राखून व्हर, सांबाळून व्हर, तुज्या सक्तेन तुज्या कृपेन म्हाका भर म्हणून जण एकली सांगात म्हणून म्हणया वेळार Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. Psalm chapter 72 verse 12. कित्याक ताका उलो मारतल्या गरिबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो. Psalm chapter 102 verse 17. निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो, तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना.
Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस्परां भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. हे सकाळीच्या वेळा देवाचो दूत आमकां आदाराक आसतलो आनी तोच आमकां राखून व्हरतलो. परत आमकां 2 टेस्टिमनी परत आयकुया. हालेलुया. हांव ग्रेस सी मंगळूरतावन देवान आमच्या जिवितान केल्ल्या हर एका उपकारांक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. म्हजी पयली टेस्टिमनी म्हज्या चेडवाचे फ्रेंड ते भुरग्या खातीर IVF ट्रिटमेंटार आसलें. ते 3 फावटी तांतूं फेल जाल्लें. ताका देवाचें उतर दिलें. ताणें तें रिपीट केलें. लास्ट डिसेंबरान देवान ताका एक सोबीत भुरगो फावो केला. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाक. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी म्हज्या आनी एका चेडवाचे फ्रेंड ते शिकपाक मस्त वीक आसले. ताणें IELTS एग्जाम बरयतना ते मस्त फावटी फेल जाल्ले. ताका देवाचें उतर दिलें. ताणें तें रिपीट केलें. तें आतां पास जावन UK वचून पावलां. येदो व्हडल्या अजाप केल्ल्या दुनिया देवाक काळजांतावन हांव अर्गां दिता. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक. देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. देवा सरसंगती साध्य. आमकां देवाचें उतर दिवन देवा थंय चड आनी चड लागीं हाडल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्णार आशिर्वादां तुमचेर मागता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हांव शिमोगाच्यान उलयतां. म्हाका डे एंड नायट केन्ना बी न्हिदल्यार न्हीद पडनाशिल्ली आनी खूब हेल्थ प्रॉब्लेम जावूं लागले. म्हाका डिसेंबराक म्हागे एक फ्रेंडान ब्रदर प्रकाशाल लिंक धाडलें. हांव तशें पेटिशन धाडलें की तेमी ऑर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते ऑर्ड ऑफ गॉड डेली हांव रिपीट करता आशिल्लें. तशेंच जानेवारी एक 15 to 20 डेसा भितर म्हागेली न्हीद पडच्या समा जाली आनी हेल्थ प्रॉब्लेम बी सॉल्व जाले. तशें म्हागेल्या हजबंडा बी खोकली स्टार्ट आशिल्ली. 1 मंथ जालो. डॉक्टरा कडेन 2 टायम वचून मेडिसीन घेतलो. राबीन नायट डे फूल खोकली आशिल्ली, कमी जाती नाशिल्ली. हांव ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें की तेमी ऑर्ड ऑफ गॉड दिले, डेली रिपीट करते रावले. तशेंच एक 4 दिवसा भितर तेगेली खोकली कमी जाती गेली. आतां क्लियर जाला. अशें एक दिवसा मिडल रात्रीक 2 or 3 o'clock सुमार म्हागेल्या चल्याक खूब खोकली येवन वॉमीट जाती लागली. एक 15 टायम तो वॉमीट करते लोबलो जाल्यार बीन खोकली कमी जाती ना, वॉमीट जाती आसा. तशें हांव जिससा कडेन मागून घेतलें चल्याक खोकली कमी जावन वॉमीट कमी जाल्यार अर्गां दिता म्हूण. तशीच एक 10 मिनटान ताका खोकली कमी जाली आनी वॉमीट बी कमी जालें. इतले व्हडले उपकार केला जिससाक हांव अर्गां दिता. थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस. इगडिया प्रत्येक तरान साम चॅप्टर 25 वर्स 3 पळया. कीर्तनांत 25 वळी 3 इकडे वाचया आमी. तुजेर विश्वास दवरतात तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना. म्हणजे मग न्हू देवाचेर विश्वासी रावले कोण म्हण निराश जाल्ले आसा गी. इकडे परतून पळय आमी कित्याक परतून म्हळ्यार तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे नात. देवाचेर विश्वास दवरतात ते केदीच निराशी जावचे ना. पळय सुजानाचें जिवीत आमी एक घडी पळय आमी दानियल चॅप्टर 13 वर्स 42 एक घडी पळय. दानियल चॅप्टर 13 वर्स 42 आमी जायते फावटी सांगला. परतून एक घडी पळया. सुजान्ना कुटुंबान पयले तो देवबिरांत आसली आनी तेची आवय बापूय मागण्याची जावन आसली. पळया सुजानाच्या जिवितान अकंत आयले. कित्याक म्हणल्यार ताचेर कोणें 2 जाणांनी वायट दिश्ट घाली आनी तिचें नांव पाड केलें आनी पाड केल्ल्या वेळार मरणाची शिक्षा म्हूण तिका फावो जाली. मरणाची शिक्षा आनी सगळ्या लोकांच्या दोळ्या मुखार ती एक लजेक सांपडल्या बरी जालें. सगळे लोक कितें कितें म्हणूंक लागलो जावं फुरो. वय तिणें कितें केलां अनैतीक संबंद केला की नाका जाल्ले पर लोक उलोवंक जालो. आनी मरणाक म्हूण व्हरता आसतना मरणाची शिक्षेक म्हूण व्हरता आसतना तिणें देवाक इतलेंच म्हणलें. पळय डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 42 कडेन पळया. तेन्ना सुजानान व्हडल्यान बोब मान एकच म्हणलें ते उतार जावन आसा. पळया ससनाच्या देवा सगळे गूट तूं जाणाय. सगळे गूट आमच्या जिवितान आमी सांगची गरज ना. सगळे आमचे गूट हांव बरो गी पाड गी भितर आसा गी भायर आसा गी सगळ्या देवाक कळीत आसा. त्या खातीर म्हणजे आमी सांगचे गरज ना. आमची शबाशकी आमी देवा दिवची गरजच ना. कित्याक म्हणल्यार ताका सगळें आमच्या विशयान कळीत आसा. आमी कितें चिंताव
ते सगळें कळीत आसा. त्या खातीर पळया जॉन चॅप्टर 1:48, जॉन चॅप्टर 1:48, 47 थावन वाचचे आमी, 47 थावन वाचचे आमी. आपणासर शियेतल्या नतानायलाक पळोवन जेजून म्हळें पळय एक खरो इस्रायल पळय खरो इस्रायल घार हाचे थंय कसलेंच कापड हाचे थंय कसलेंच कापट ना. नतनायलान जेजूक विचारलें, नतानायला जेजू विचारले तुका कशी म्हजी तुका वळख? कशी म्हजी वळख. नतान सडनली विचारता की तुका कशी म्हजी वळख. आतां जेजू कितें म्हणटा पळय. जेजून ताका जाप दिवन जेजून ताका जाप दिवन म्हळें फिलिपान तुका आपोवचे आदी फिलिपान तुका आपोवच्या आदी. ते जेजू कांय कळीत नातले. नतानाय कांय कळीत ना. ते फिलिपे पुरो विंगड सुवात्यो. अंजुराच्या रुखा मळी तूं आसतना आंजरूच्या रुखा मळी तूं आसता आसतना हांवें तुका पळयलो. हांवें तुका पळयलो. पळय जेजू खंय आसा की फिलीप खंय आसा की इवन नतानायल खंय आसा आंजराच्या रुखा मळां. थंय कितें व्हडले घटना घडले जावं फुरो. कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हणटा की आंजराच्या रुखा मळान आसता आसतना तुका हांवें पळयलो. नतनायलान ताका जाप दिवन म्हणलो, तटांनी नतानायल ताका जाप दिवन म्हणटा की मेस्त्री तूं मेस्त्री तूं देवाचो पूत. कित्याक ताका सगळें कळीत आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. आमी बेश्टे म्हण चिंतचे मात्र देवाक कांय कळना. हर एक हांव कितें चिंता, कितें उलयता, कितें करूंक आशिता, कितें चिंतून आसा सगळें देवाक कळीत आसा. कांयच ताच्या दोळ्यां मुखार लिपयल्लें नांतना. हर एक घडी साफ आनी साप ताच्या मुखार उक्तें आसा. त्या खातीर पळय सुजान्ना म्हणटा परतून थंय या डॅनियल चॅप्टर 13:42 परतून वाचचे आमी. तेन्ना सुजान्नान व्हडल्यान बोब मारून सुजाना व्हडल्यान बोब मारून म्हणलें, ससनाच्या देवा ससनाच्या देवा सगळे गूढ तूं जाणाय सगळे गूढ तूं जाणें. आनी सगळ्यो वस्तू घडचे आदींच सगळ्या वस्तू घडच्या आदींच तूं त्यो वळखताय. तूं तें वळखता. तें म्हज्या जिवितांत कितें जालां, कितें घडलां. हांव देव भिरांती, म्हजी आवय बापूय देव भिरांतीन आसली. आनी प्रत्येक तरान पळय हांगा म्हणटा की देवाची उतार पळय सुजाना शिकाता 13:1 ते घडी वाचचे आमी. डॅनियल चॅप्टर 13:1. बाबिलोनांत जोवाकीम नावाचो एक मनीस आसलो. तो हिल्कियाचे दुवे सुजान्ना लागीं लग्न जाल्लो. ती भोव सुंदर आसली आनी देव भिरांतीन चलताली. देव भिरांतीन चलताली. ती इम्पॉर्टंट ते जावन आसा कित्याक ती देव भिरांतीन चलताली. देव भिरांतीन चल्ल्या कारणातीर तिचे सुंदर आसल्या कारणातीर तिचेर वायट दिश्ट घाली आनी तिचे ओट्टून नाका जाल्यार करिजम चिंतले. ती एग्री जायना त्या वेळार तिचें नांव पाड केलें आनी तिका मरणाची शिक्षा म्हूण फावो जाली. म्हज्या मोगाचें न्हू. परतून थंयच मुखार आमी ह्या मनशांनी म्हजे विरोध फटकिरी साक्ष दिल्या म्हूण तूं जाणाय. तांणी म्हजेर आरोप घालून तांणी म्हजेर आरोप घालून फटकिरी साक्ष दिवन सांगला ते कांयच हांवें करूंक ना. खंयचेच हांवें करूंक ना. तुका कळीत आसा. तरी हांवें आतां मरूंक जाय. तरी हांवें आतां मरोंक जाय गी. इतलेंच वन क्वेश्चन. जेजू देवाला इतलेंच म्हणाले तरी हांवें मरोंक जाय गी. तेन्ना सडन तितलें सांगता आसतना देव तिच्या मागण्या कान दिता. पळय मुखार पळय सर्वेस्परांतीची बोब आयकली. सर्वेस्परांतीची बोब आयकली आनी तिका जीवशी मारूंक व्हरताले आनी जिवीशी मार व्हरताले. तेन्नाच देवान दानियल नांवाच्या एका तरणाट्या दानियल नांवाच्या तरणाट्याचेर थंय आसलो तो पवित्रत्व जागयलो. पवित्र जागयलो. दानियलान व्हडल्यान बोब मान म्हणलें की हे स्त्रियेचे मरणांत ह्या स्त्रियेच्या मरणांत म्हाका कांयच वांटो नाका. कांयच वाट. सगळो लोक थंय टर्न जालो आनी विचारता कितें घडलां म्हणून. दानियल सगळें साफ त्या सुवातेर नीत करून दिता. लास्ट कळटा की म्हज्या मोगाचें न्हू कोणें तिका जिवीशी मारजेम चिंतले, कोणें अपराध मांडले तांकां दोगांय की त्या वेळार मरणाची शिक्षा फावो जाता. आनी सुजान्नाक अति उंच मान. सुजाना सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आपुरबायची जावन बदलूंक सुरू. त्या खातीर Psalm 34:5 एक घडी पळया म्हज्या मोगाचें न्हू. आमकां देवाची उतार म्हणटा की त्या Psalm 34:5 एक आपुरबायन पळय आमी. ताचेर नदर लाया वाची आमी. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ पडसळटले. मुखार लजेन तुमची तकली लजेक तुमची तकली केदींच तुमी पोंदा घालची नात. केदींच लजेक तुमची तकली सकयल तुमी घालचीच ना. कित्याक सुजानाची तकली लजेक पडूंक देवान दिवना. तकली सकयल घालूंक देवान दिवना. देवान सुजानाक थंय राखून व्हेले. परतून पळय म्हणजे मोगाचें न्हू जफानिया चॅप्टर 3:18 एक घडी पळय. 3:18 एक घडी पळय आमी त्या सुवातेर. हांव तुजे निर्भाग पयस करता. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो. ताची लज तुका आनीक बगूंक पडची. ताची लज तुका आनीक बगूं. तुजे निर्भाग कितें तुजे सगळें पयस करतलो. ताची लज पर्यंत तुका आनी बगूंक पडचें ना. मुखार या त्या वेळार हांव तुजेर जुलूम करतल्यांचो नाश करतलो. सगळं जुलूम करतले. तुजेर कोण जुलूम करता आसूं अन्याय नाय. कोणाचें वायट करूंक नाय.
कोणाचे हडाप करूंक नाय. आज तुजेर उलटा तांणी केस घालून तुजे भितर घालून चिंता जाल्यार खंडीत कांय जावचें ना. तुज्या पाटीन देव आसा आनी तो देव तुका राखून व्हरता. खंयच्या ना खंयच्या वेळार तुका देव वयर उबारतलो. त्या खातीर हर एक घडी आमचें जिवीत त्या सुमयेच्या हातांत समर्पीत करा. हांवें सांगलां पण हर एक घडी स्तुती करया, हर एक घडी वाक्यानी ताका दिनवास या. कोणीय तुजेर उपरा हाडून दी, कोणी तुजें वायट येवजोन दी, कोणी तुका वायट करून चिंतून दी, कोणी तुजेर अपराध मांडून दी, कोणी तुजेर द्वेशून दी. हर एक घडी सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान ताका भर. प्रत्येक तर मागा सुम्या तुज्या दैवीक शक्त्यान ताका भर, दैवीक ज्ञानान तुका तांकां भर, दैवीक कृपेन तूं तांकां भर. सुम्या तुजी कृपा तांची जिवितां वळोवन दी. खंयचे जे देवाक कळीत आसा, जर तूं अन्याय करूं नये आज खंडीत जावन देव तुज्या पक्षान आसा. थोड्या फावटी आमी अन्याय करनी, थोड्या फावटी देवा उलयता देवा तूं ये तांकां पळय ना. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान जें कितें आसा आज ताचें कितें आमी घेतलें वय ताका दिवन क्लियर करया. कित्याक आमी देवा मुखार क्लियर रावूंक जाय. कित्याक हर एक घडी ताचे दोळे आमचेर लायलेले आसा. ताका लिपोवंक जायतच ना. मनशाक आमी बाय जायते लिपयत, बट देवाच्या दोळ्या मुखार आमी पुरा ओपन आनी साफ आसूंक जाय. तसो देव आमकां जण एकला आशिर्वादीत करून दी. आयच्या दिसा जण एकले आमचे हात आमच्या काळजात दवरया. एक घडी मागया वेळार ह्या शेनवाराच्या दिसा हे पवित्र आत्म्या ये म्हणून मागया. तो पवित्र आत्मो आज वायटा पाठ करूंक आमकां सखत बळ कृपा लाभून दी. प्रत्येक तरा सकाळचे आपया आमचे दोन्ही हात आमी उक्ते दवरया. घडी दोळे आमचे दांपया संपूर्ण. हे पवित्र आत्म्या ये तुज्या पदव्यान म्हाका भर, तुज्या कृपेन म्हाका भर, तुज्या सक्त्यान म्हाका भर. सगळा अस्कत काय म्हाका सुटका पळय. एक नवें जिवीत म्हाका प्राप्त कर. आमच्या भुरग्यांक उबारया, आमच्या तरणाट्यांक काम नातल्या तरणाट्यांक वयर उबारया. कश्टान आसल्या, आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या लास्ट स्टेजीर आसल्या, मात्र न्ही प्रत्येक तरा पिडेन वळवळटल्यांक आज तूं ब्लड टेस्ट करूंक वयता गी, जावं फ्रो डॉक्टराडे वचूंक आसा, अपॉयंटमेंट घेतला गी, खंयच्या आज तुजें लँड डिलींग आसा गी, आज जावं फ्रो आनी खंयची प्रॉब्लम तुमकां कश्टान आसा गी, सगळे सुमेचे ते सरेंडर कर. आज तुजे उक्ते धर आनी मागया हे पवित्र आत्म्या ये म्हणून मागया. पवित्र आत्म्या ये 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 मुझे वय देवोने देणीला बोंग तू मुझे वय देवोने देणीला बोंग तू ये पवित्र आत्म्या. बापा तुझ्या आत्म्यान आमकां भर, तुज्या सक्त्यान आमकां भर, देण्यान आमकां भर. म्हज्या मोगाचेर तस पवित्र आत्मो शेनवारचो दीस आशिर्वादांनी भरून दी. तो पवित्र आत्मो तुमचो दिसा चलोवन व्हरून दी आनी राखून दी. जेजूच्या मोगान आमचे काळीज लासून दी तो पवित्र आत्मो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर अनाउन्समेंट आयचे आज 20 तारीख मेची फुजिरा आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प चर्च सकाळी 9 ते 1 वरांपर्यंत आयची रिट्रीट. मेच्या 22 ते 25 तारीख पर्यंत सेंट जोसेफ कॅथेड्रल आबुधाबी. त्या सुवातेर सांजे 6:30 ते 7 मिसाच्या उपरांत ही रितीर आसतली. दयाकन सगळ्या मंडळांतर मागया आनी विशेष सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव म्हजे साक्स दिवंक आसयता. हांव लोबो मैसूरांतल्यान. ब्रदर हांव पयल्या ह्या म्हयन्याच्या पयल्या हप्त्यांत तुमकां प्रेयर रिक्वेस्ट हाका. हांव म्हज्या माथ्याच्या रायट सायडान मस्त पडापड जातले दोळ्यासरसून रायट सायडान ते सैसूंक जायनातले. एक हप्त्यान तेसो हांव टॅबलेट काडून जाल्यार ते गुवन जावन जातले. मग त्याच्यात हांव तुमकां प्रेयराक वचत रिक्वेस्ट धाडला जाल्यार तुमी आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडल्यान ब्रदर. तांणी 1-2 दिसान तेचे रिपीट करनासतना 2 दिसान ते उणें जावन थायल्या. आनी पोरू सोनवार आनी आयतारा काल पोरू मैसूरांत रितीर आसलेले ब्रदर. तेला वाटेन जाल्लो. तेला वाटेन जाल्लो ते 2 दिसांनी हांव बरें मागले ते जाल्यार म्हाका आज सोमारांतल्यान फुल्ल कंप्लीट ते हें जावन गेलो ब्रदर. ताका वचत हे साक्स हांव दिता. म्हाका वचत मागले प्रकाश बद्रांची टिमाक आनी प्रकाश बद्राक आनी तांची फॅमिलीक वचत मस्त देव बरें करून दिवन मागता. प्रेज जीसस. थँक्यू जीसस. लव यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव एंटनी लंडन थावन. देवान म्हज्या फॅमिलीक बरे भाशेन लंडनाक पावयली देखून देवाक आर्गां
आनी दिनवास दिता. आनी लंडनाक आमकां बरोसो वाड्याचो रूम मेवलो देखून दुनिया देवाक दिनवासता. तेच पोरी ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीक आमचे पासत मागतल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी गोवाय दिवंक चड उशीर जाल्ल्या कारणाक माफी मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 आमेन. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हांव शिमोगाच्यान उलयतां. म्हागेल भयणीलसल्यान कॉयन गिळिलो खंय 3 कॉयन गिळिलो. तितूंतले 2 कॉयन काडलो तेणीत, 1 कॉयन भितर गेले. म्हाका कळिल्ले दिवस 5 दिवस जाले. तेजे पयलीं 5 दिवस तेगेले पोटार आशिल्ले. डॉक्टरान 8 दिवस टायम दिल्ले काय. तर ते मशिनाचेर कॉयन भायर वयतना जाल्यार ऑपरेशन करचें पडटलें म्हण. म्हाका कळ्ळे दिवस तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशा पॅटिशन धाडलें. तेमी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तर ते वर्ड ऑफ गॉड डेली रिपीट करते रावले त्या दिवस. नेक्स्ट डेज 3 ते 4 प्रेयर आयकते आशिल्ले. आयकतना मागीर पप्पाक कॉल करून ना मशिनार कॉयन भायर पडला म्हण सांगलें. इतले व्हड उपकार केल्याक जिजस हांव अर्गा दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. अर्गा जेजू, महिमा जेजू, आराधन जेजू. म्हजें नांव जस्विन. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव फाटल्या 2-3 वर्सां हांव सेरीक सोदून आसलें. म्हाका बरी सेरीक फावो जायनासली. एकाद्या वेळार सेरीक फावो जावनी ते लास्ट मुमेंटार वचून सेरीक सुकतली. हांवें मस्तू होप सुद्दां सोडले. एक दीस म्हज्या मम्मीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक सेंड केलें आनी मागूंक सांगलें. हांवें तें भक्तीपणी मागलें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केले. म्हाका गेल्या त्या वर्सा 20 आनी 8 तारीख डिसेंबरान काजार जालें. बरो चेडो मेळ्ळो. आनी दुसरी साक जावन आसा. म्हाका म्हज्या पप्पाक आनी म्हज्या मम्मीचें हेल्थ बरें नासलें. म्हज्या पप्पाक पांयाची गांठी पेंटान दुखनी आसलें आनी म्हज्या मम्मीचें BP शुगर हाय आसलें. तांचे दोगांयची भलायकी पाड आसली. हांवें ब्रदर प्रकाशाचें वर्ड ऑफ गॉड वाचून तें आमी सगळ्यांनी रिपीट केलें. आतां म्हजे पप्पा आनी मम्मी भलायकेन बरीं आसात. आनी एक साक्स म्हज्या दाटूची भलायकी पाड जाल्ली. आतां तो मस्त बऱ्यान आसा. ह्या खातीर हांव दुनिया देवाक अर्गां दितां आनी आमच्या पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच तांचो देव तांकां बेसामानी बरोवन दी म्हूण मागता. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया, हालेलुया.